नमस्कार येवकार। हांव किशोर नायक गांवकार। गोंय सरकार सदांच डबल इंजिनाच्यो गजाली करता। केंद्रांतल्यान ह्या फावट कितले कोटी आर्थीक मदत राज्याक मेळ्ळ्या हाच्योय गजाली हे सरकार सांगता। राज्य सरकाराक कर्ज काडपाचें लिमीट खूब आसा, पूण राज्य सरकाराक कर्ज काडपाची गरज ना अशी फुशारकी हेच सरकार मारता। इतली जर परिस्थिती राज्याची अर्थीक जर घटमूट आसा जाल्यार राज्यांतल्याच कांय तरणाट्यांक जे नव्यानूच कॉन्ट्रॅक्च्युअल नोकरेचेर रुजू जाला तांकां 8-8, 9-9 म्हयने पगारूच दिवप ना हें कितें प्रकरण? आतां जर सांगचें जालें जाल्यार हो विशय आसा गोंयच्या शिक्षण खात्याचो आनी शिक्षण खातें हे गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन आसा। गोंय शिक्षण खात्या कडल्यान गोवा समग्र शिक्षा अभियान म्हणून एक कार्यक्रम चलता, एक प्रोजेक्ट, एक येवजण चलता आनी ह्या गोवा समग्र शिक्षा अभियाना अंडर सरकारी शाळां भितर कला, फायन आर्ट्स, डान्स, मागीर म्युझिक, थिएटर आर्ट अशे टीचर सरकारान नेमल्या। सरकारी शाळेंतल्या भुरग्यांक ह्या सगळ्या कलेंचें शिक्षण मेळचें मुळावी शिक्षणापासूनच अशी ह्या गोवा समग्र शिक्षा अभियानाची येवजण आसा। खूब बरी येवजण आनी ह्या येवजणे खाला सरकारान फाटल्या ऑगस्ट 2024 ह्या वर्सा गोवा समग्र शिक्षा अभियाना अंडर ऑलमोस्ट 140 ते 150 भुरग्यांक ऑफर लेटरां धाडलीं। तातूंतल्या सुमार 100 भुरग्यांक तांणी नेमणूकूय केल्यो, वेगवेगळ्यो शाळा तांकां दिल्या, 2 शाळा 3 शाळा अशा पद्दतीन दर आठवड्याक ह्या शाळांनी वचून हे शिक्षक हे सगळे कला ज्यो आसात ते भुरग्यांक शिकयतात। आतां कांय जाणांक ऑफर लेटर गेल्या ऑगस्ट 2024 पुणून आयज मेरेन तांकां अपॉइंटमेंट लेटरूच दिवंक ना। ते भुरगे फावटी मारीत आसात। दर फावटी तांकां फुडल्या म्हयन्यान जातलें, 2 म्हयन्यान जातलें अशें सांगून आतां वरास पूर्ण जायत आसा आनी ही सगळीं ऑफर लेटरां जी आसात ती आतां ह्या एप्रील म्हयन्याच्या निमण्या दिसा सोंपतात। मागीर तांची कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जातले काय जावचें ना हें अजून स्पश्ट ना। आतां ज्या भुरग्यांक ऑफर लेटरा वयल्यान अपॉइंटमेंट लेटरां दिल्या तातूंत कांय जाणांक 9 म्हयने, 8 म्हयने, 7 म्हयने, 5 म्हयने जाल्लेले आसात, तांकां अजूनय पगार दिवंक ना। पगारा खातीर हे भुरगे जेन्ना डिपार्टमेंटान फावटी मारतात तेन्ना तांकां सांगतात की जालां, बिल धाडलां, तुका 2 म्हयन्यान मेळटले, 3 म्हयन्यान मेळटले। सरकारी सेवेंत रुजू जावन आयज मेरेन पगारूच ह्या भुरग्यांक मेळना हाचो अर्थ हे सरकार आनी हे प्रशासन चल्लां कशें हें म्हाका दिसता आमकां विचारचें पडटलें। आतां समजून घेवया गोवा समग्र शिक्षा अभियान म्हटल्यार कितें। तर गोवा समग्र शिक्षा अभियान हे मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाच्या स्कूल एड्युकेशन डिव्हिजना मार्फत 2018 ह्या वर्सा केंद्र सरकारान ही येवजण सुरू केली। ह्या पयलीं सर्व शिक्षा अभियान म्हटल्यार SSA आनी राष्ट्रीय माध्यमीक शिक्षा अभियान म्हटल्यार RMSA अश्यो 2 येवजणी आसल्यो। ह्यो दोनूय येवजण्यो एकठांय हाडून केंद्र सरकारान 2018 ह्या वर्सा सावन गोवा समग्र शिक्षा अभियान हो प्रोग्राम सुरू केलो। आतां हो प्रोग्राम जो आसा हो टप्प्याटप्प्यान आतां ताची इम्प्लिमेंटेशन सुरू आसा आनी ह्या प्रोग्रामाच्या इम्प्लिमेंटेशना खातीर गोवा समग्र शिक्षा सोसायटी स्थापन केल्या आनी स्टेट इम्प्लिमेंटेशन सोसायटी म्हणून ही सोसायटी काम करता। ह्या येवजणेचो जो फंड शेअरिंग पॅटर्न आसा तो 60-40 आसा, म्हटल्यार केंद्रा कडल्यान 60% आनी स्टेट 40% ह्या येवजणेंतल्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमाचेर खर्च करता। ही येवजण खरीच खूब बरी आसा। म्हटल्यार नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी, राष्ट्रीय शिक्षण धोरण जे आसा ह्या धोरणा प्रमाण ज्यो कांय गजाली सरकारान शिक्षणा भितर नव्यो इम्प्लिमेंट करपाचो निर्णय घेतला, आतां त्या गजाली भितर प्रामुख्यान शालेय स्तरा वयल्यानूच भुरग्यांक शिक्षणा बरोबरूच खंयच्या तरी एका स्कील नाजाल्यार कलेचें शिक्षण मेळचें अशी तरतूद ह्या शिक्षण धोरणान आसा। म्हटल्यार बालपणा सावनूच जर भुरगो खंयची तरी एक स्कील जर शिकलो जाल्यार फुडें तीच स्कील ताका ताच्या उदरनिर्वाहा खातीर मदतगार ठरपाक शकता। तशाच पद्दतीन एक खंयची तरी आर्ट तेणी शिकची
म्हटल्यार संगीत, डान्स, नृत्य, चित्रकला, थिएटर आर्ट, एक तरी कला ताच्या त्या शालेय शिक्षणा भितर ताणें आपणावची, जेणे करून कलेच्या क्षेत्रानूय फुडें जर त्या भुरग्याक दिसलें आनी आवड निर्माण जाली जाल्यार तातूंतय ताका कॅरियर घडोवपाक मेळपाक शकता. अशा पद्दतीची तरतूद ही ह्या गोवा समग्र शिक्षा अभियाना अंडर ही केल्ली आसा. आतां तातूंत 2 कार्यावळी आसात. एक म्हटल्यार नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क हो एक प्रोग्राम, आनी दुसरो म्हणटात तो आर्ट, म्हटल्यार तातूंत डान्स, मागीर म्युझिक, पेंटिंग, थिएटर आर्ट ह्यो सगळ्या गजालींचो आस्पाव जाता. आतां NSQF जो आसा तो फ्रॉम 2009 ऑनवर्ड्स राज्य सरकारान इम्प्लिमेंट केला, आनी ह्या अंडर पयलीं सुरवातीक ही स्कीम सरकारी शाळांक इम्प्लिमेंट केल्या. फाटल्या वर्सा सावन ही स्कीम एडेड शाळांक आतां इम्प्लिमेंट जाली. ह्या वर्सा सावन 9वी आनी 10वी ह्या स्टँडर्डा खातीर ही स्कीम लागू जातली, आनी फुडल्या वर्सा ही स्कीम 11वी 12वी म्हटल्यार हायर सेकंडरीक लागू जातली. ह्या स्किमी अंडर क्लासांतल्या कांय भुरग्यांक ह्यो नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्का अंडर वेगवेगळ्यो ट्रेड्स शिकोवपाचें शिक्षण हें दिलें वयता. तातूंत 15 ते 16 ट्रेड सरकारान सिलेक्ट केल्ल्यो आसात आनी ह्या ट्रेडा खातीर इन्स्ट्रक्टर सरकारान नेमल्यात. आतां ह्या इन्स्ट्रक्टराच्या बाबतींत जेन्ना आमी म्हायती काडली, जी गोवा समग्र शिक्षा अभियाना अंडर हो प्रोग्राम चलता, ह्या इन्स्ट्रक्टरांची नेमणूक जाल्या उपरांत 5-5, 6-6 म्हयने तांकां पयलींच सॅलरी मेळपाक लागतात. आतां कित्याक लागून हो इतलो वेळ लागता हें म्हाका दिसता सरकारूच सांगपाक शकता. झटपट कामां करपाची व्हडविकाय हें सरकार मारता, पुणून साद्या गजालींच्या बाबतींत ह्यो अश्यो गजाली आमकां आयकपाक मेळटात. 5-5, 6-6 म्हयन्या उपरांत पगार सुरू जाता आनी मागीर पगार तो दर म्हयन्याक तांचो क्रेडीट जाता. 20,000 रुपयाच्या पगाराचेर भुरगे ह्या स्किमी अंडर काम करतात. आतां जे स्किमी अंडर भुरगे ह्या शिक्षण खात्यान काम करतात ते फाल्यां अमूक ठरावीक वर्सां उपरांत आपल्याक सरकारान त्या पोस्टाचेर रेग्युलर करचो अशी मागणी करतले. खरें म्हटल्यार हें सगळें सिलेक्शन हें गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर गोवा कर्मचारी भरती आयोग जो सरकारान नेमला ते अंडर जावपाक जाय आसलें, जेणे करून ऑन मेरीट ह्या भुरग्यांक जर सरकारान घेतलेले जाल्यार मागीर जेन्ना त्या स्कुलांनी परमनंट पोस्ट भरपाची वेळ येतली तेन्ना ह्याच भुरग्यांक त्यो नोकऱ्यो दिवप शक्य जाता आसलें. हो जालो नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्काचो विशय. आतां दुसरी जी येवजण आसा ती म्हटल्यार ही आर्ट, म्हटल्यार दर एका भुरग्याक खंयची तरी एक कलेचें शिक्षण मेळचें, आनी त्या अंडर 2024 ह्या वर्सा ऑलमोस्ट 160 to 70 अशा भुरग्यांचें सिलेक्शन सरकारान केलें, शिक्षण खात्यान केलें. तांची इंटरव्यू घेवन तांचे सगळे एप्लिकेशनां घेवन हें सिलेक्शन केलें आनी सगळ्यांक सरसकट ऑफर लेटरां धाडून दिलीं. आतां ऑफर लेटरां जेन्ना तुमी धाडून दिता तेन्ना ऑब्वियसली ते ऑफर लेटर घेवन तो भुरगो डिपार्टमेंटा कडेन येतलो, आपले एक्सेप्टन्स बरोवन दितलो आनी मागीर ताका नियुक्त पत्र मेळपाक जाय. जाल्यार ही ऑफर लेटरां जशीं वेंचणुकेच्या वेळार वाडटात तशा पद्दतीन ही ऑफर लेटरां सरकारान वांटून काडलीं. तातूंतल्या जवळ जवळ 100 भुरग्यांक अपॉयंटमेंट दिले, बाकीच्यांक ऑफर लेटरां पावलीं. आतां ऑफर लेटरां पावून 9 म्हयने जाले ते भुरगे फावटी मारतात जाल्यार तांकां अजून नेमणूक पत्रां मेळनात. आनी त्या भुरग्यांक आतां डिपार्टमेंट सांगता की तुमच्या वाठारांतल्या खंयच्या स्कुलांनी तुमी भोंवा, ज्या स्कुलांनी अशा तरेन आर्ट टिचर ना जाल्यार त्या स्कुलां कडल्यान आमकां एक लेटर दिया, आमी तुमची नेमणूक करता. आतां हो कितें प्रकार हो आमच्यान सांगूं नजो. आतां NEPचें इम्प्लिमेंटेशन आमी करता अशें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दाखोवपाक लागून ही सगळ्यो भानगडी चलतात काय कितें अशें आतां म्हणचें पडटा. कारण अशा तरेन तुमी त्या कॅन्डिडेटाचे, त्या उमेदवारांचे तुमी फकाणां करतात, तांच्या क्वॉलिफिकेशनाचे, तांच्या प्रोफेशनाचे तुमी थट्टा करतात. आतां पोटाक लागून नोकरेच्या आशेन हे भुरगे हे सगळें सहन करतात. तुमकां खरेंच सांगता की फाटले 8-9 म्हयने ती ऑफर लेटरां घेवन हे भुरगे भोंवतात, म्हटल्यार तांणी खंयच ताची वाच्यता करूंक ना. कारण वाच्यता जर करत जाल्यार आपली नोकरी वयतली ह्या भंयान तो बाबडो बॉल्सान ते ऑफर लेटर घेवन वचून चवकशी करीत आसा आनी डिपार्टमेंट ताका फटयत आसा. 2 म्हयन्यान जातले, 1 म्हयन्यान जातले, ही अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या.
9 म्हयने हे भुरगे पगारा शिवाय काम करतात. कित्याक लागून ही परिस्थिती? जेन्ना हेच भुरगे ह्याच सरकारा कडल्यान आयकतात की सरकारची आर्थीक परिस्थिती बरी आसा, केंद्रा कडल्यान कितलेशेच कोटी रुपया राज्य सरकाराक गेल्या, रेकॉर्ड म्हटल्यार ह्या पयलीं इतले पयशे केन्नाच केंद्रा कडल्यान सरकाराक मेळूंक ना. हे सगळो पयसो सरकारा कडेन येयला. अर्थसंकल्पाच्या वेळार राज्याची अर्थीक परिस्थिती कशी स्ट्रॉंग आसा हेचीय भाशणां ह्या भुरग्यांनी आयकल्या आसतली. पुणून हे सगळें आयकूनय ह्या भुरग्यांच्या बँक अकाउंटान फाटले 9 म्हयने अजूनय पगार क्रेडीट कित्याक जायना हाची जाप म्हाका दिसता सरकाराक दिवचीच पडटली. आनी स्पेशली जेन्ना हे एड्युकेशन डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सांबाळटात आनी तांच्या डिपार्टमेंटान ही अशी गजाल जावप ही म्हाका दिसता तांच्या खातीर ही खूब वायट अशा पद्दतीची ही गजाल थारता. अशा तरेन ह्या आमच्या तरणाट्याची फकाणां ही सरकारान करची न्हय. आतां आनी एक गजाल, ही गजाल कळपाचें कारण कितें तर ही गजाल ह्या सगळ्या भुरग्यांनी इतली वर्सां सहन करून दवरली. पुणून निमणे कितले सहन करतले? खंय तरी तातूंतल्या एका भुरग्यान हांव नांव इतल्याच खातीर घेना कारण त्या भुरग्याक मागीर टार्गेट करपाचो प्रयत्न जावपाक शकता. एका भुरग्यान आपल्या मनांतल्यो भावना व्यक्त करून सोशल मिडियाचेर ही गजाल उक्ताडार हाडली आनी तेन्ना कळ्ळें की हो असो असो प्रकार घडला म्हणून. आतां 9 म्हयने जाले ते भुरगे कामाचेर रुजू जाल्यात. ह्या म्हयन्याच्या निमणे 30 तारखेक तांचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपता आनी तांकां अजून एकूय पगार अकाउंटाक त्यांच्या क्रेडीट जावंक ना. म्हाका दिसता हेच्या सारकी दुसरी आनी फकाणां आसपाक शकना. आतां महत्वाची गजाल, आयज गोंयच्या तरणाट्यांची जर आमी गजाल करीत, गोंयच्या स्टुडंटाची जर आमी गजाल करीत जाल्यार ज्या गोंयाक एक व्हडलो इतिहास आसा यूथ एजिटेशनाचो नाजाल्यार स्टुडंट एजिटेशनाचो, ते स्टुडंट आनी यूथ हे इतले शेळायला कित्याक अशी म्हणची आयज वेळ येता. आतां तुमी म्हणटले खंय शेळायला? हेच यूथ आयज वेगवेगळ्या गजाली भितर सामके एक्टीव आसात. पॉलिटिकल पार्टीचे विंग म्हणून काम करताना ते सामके एक्टीव असतात. कल्चरल इव्हेंट म्हणा नाजाल्यार हेर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली, सोशल मिडिया म्हणा, मागीर ह्या सगळ्या गजालींनी कल्चरल रिलिजियस मागीर बाकी पॉलिटिकल ह्या सगळ्या गजाली भितर हो तरणाटो आमकां एक्टीव दिसता. हो तरणाटो आमकां सोशल मिडियाचेर उलयतना दिसता. पुणून राज्य म्हणून जेन्ना राज्याचे सरकार, राज्याचे प्रशासन तरणाट्या मुखार चॅलेंजीस तयार जाल्ले प्रश्न, ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर तरणाटे खंयच व्यक्त जाल्ले आमकां दिसून येना. आयज नोकरेच्या नांवान ज्या तरेन तरणाट्यांची फसवणूक सुरू आसा, कॅश फॉर जॉब आमी सगळ्यांनी पळयला, त्याय प्रकरणा उपरांत तरणाटो व्यक्त जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळना. हे अशें कित्याक? आमचो तरणाटो, आमचो यूथ हो इतलो थंड कित्याक पडला? तो सेल्फ ओरिएंटेड कित्याक जाला? ताका राजकारण्यांनी पॉलिटिकल वातावरणान प्रत्येक तरणाट्याक तूं स्वताचें चिंत, तुका बाकीच्यांचें कांयच पडोवंक ना, तुका नोकरी जाय मरे, तुजें हें काम जावपाक जाय मरे, मागीर तूं हेंच करपाचें, तूं बाकीच्यांचें कांयच विचार करप ना, अशें करून करून आमच्या तरणाट्यांक सेल्फ सेंटर्ड केल्लेले आसात. आमच्या तरणाट्यांची अशी समजूत केल्ली आसा की तुजो जर आमदार वळखीचो ना, तुजो जर मंत्री वळखीचो ना जाल्यार तुजें कांयच जावपाचें ना. तुका नोकरी जाय, तुजो आमदार ना जाल्यार मंत्री थंय वळखीचो आसचो पडटलो. तुका खंयची स्कीम जाय, तुका आमदार ना जाल्यार मंत्री वळखीचो आसचो पडटलो. तुका आनी कितें, तुका हॉस्पिटलान तूं पावलो, तूं आनी खंय पावलो, तुका हेल्प जाय जाल्यार आमदार मंत्रीची वळख तुका आसची पडटली. आनी आमदार मंत्रीची वळख जर मेंटेन करपाक जाय जाल्यार तांची तोखणाय करची पडटली. ते कितें चुकतात ताच्या बाबतींत उलोवपाक मेळचें ना. आनी अशा तरेन आमचे तरणाटे हे सामके थंड पडलेले आसात. गोंयांत खरें म्हटल्यार यूथ आनी स्टुडंट एजिटेशनाचो एक इतिहास आसा. प्री लिबरेशन गोंय मुक्त जावच्या पयलीं त्या वेळा वयले तरणाटे अशाच तरेन ह्या झुजांत तांणी उडी घेतलेली. कुंकळचो उठाव त्या वेळा वयल्या तरणाट्यांनीच केल्लो. पिंटोज रिवोल्ट त्या वेळा वयल्या तरणाट्यांनीच केल्लो. ह्यो सगळ्यो गजाली आनी मागीर गोवा लिबरेशन मुवमेंटान अशाच तरेन तरणाट्यांनी उडी घेवन गोमंतक आझाद दल म्हणून स्थापन केलें आनी सशस्त्र लढो दिवन पोर्तुगीजाक तांच्यांनी नाकी नव हाडलेले. इतलो व्हडलो गोंयच्या तरणाट्यांचो इतिहास आसा. मागीर गोंय मुक्त जाल्या उपरांत ओपिनियन पोलाच्या वेळार तरणाट्यांनीच गोंयचें स्वतंत्र अस्तित्व राखलें. मागीर भाशावादाच्या वेळार, भाशा एजिटेशनाच्या वेळारूय तरणाट्यांनी मुखार येवन त्या एजिटेशनाचें नेतृत्व केल्लें. त्या उपरांत स्टुडंट एजिटेशनाचो एक नवो इतिहास गोंयांत रचलो. तातूंत 50% कन्सेशन जे आयज भुरग्यांक मेळटा
तुम्ही बशींतल्यान प्रवास करतना तुमकां 50% तिकेट हेच्या खातीर त्या वेळा वयल्या त्या स्टुडंटांनी व्हडा प्रमाणात त्याग केल्लो आसा, पुलिसांच्यो लाटयो खाल्लेल्यो आसात, त्या उपरांतूच तुमकां हे कन्सेशनाचो हो लाभ जो आसा तो फावो जाल्लो आसा. मागीर गोवा युनिव्हर्सिटी मार्क्स गुणवाड प्रकरण, मागीर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीचे कॅपिटेशन फी प्रकरण, अशी एके परस एक स्टुडंट एजिटेशनां ही ऑलमोस्ट 1980 to 1990 ह्या काळांत जाल्ली आसात. आनी त्या उपरांत स्टुडंट आनी यूथ हे सामके शेळपाक लागले. कित्या खातीर शेळपाक लागले तर पॉलिटिकल पार्ट्यांनी ह्या सगळ्या स्टुडंटांक आनी युथांक आपल्या कब्ज्यान घेतले आनी आपल्या कब्ज्यान घेवन तांकां अशा तरेन तांची परिस्थिती तयार केली की तांणी आपल्या हक्का बद्दल उलोवप ना तर त्यांनी पॉलिटिकल त्या राजकीय व्यासपीठाचेर रावन राजकारणाच्यो गजाली करप आनी त्यो सुद्धा सर्टन पॉलिटिकल आयडियोलॉजीच्यो, नॉट जनरलायज. आनी ह्याच लागून आयज गोंयची परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली. आयज स्टुडंटांक दर दिसा आपल्या कॉलेजीन स्कुलान वयतना जे त्रास जातात, युनिव्हर्सिटीच्या स्टुडंटांक युनिव्हर्सिटीन येतलो जाल्यार परिस्थिती ना, तांकां बशी ना जाल्यार ताचेर आयज कोणूच उलयना. ही आयज परिस्थिती आयज आमच्या तरणाट्यांची आनी आमच्या स्टुडंटांची जाल्लेली आसा. गोंया खातीर खरें म्हटल्यार एक तरणाट्याची एक ताकद, एक यूथ पावर आयज गोंया खातीर गरजेचो आसा. तशाच पद्दतीन स्टुडंट युनियन पॉलिटिकल जरी आयडियोलॉजी असली तरी आपल्या हक्का खातीर झगडपी स्टुडंट युनियनाची आयज गोंयांत खूब गरज आसा. आयज हे तरणाटे जे नवीन जांकां सरकारान अशा तरेन ऑफर लेटरां दिल्या पूण अपॉइंटमेंट लेटर दिना आनी फाटले एक वरास ही अपॉइंटमेंट ऑफर लेटरां बॉल्सान घालून हे भुरगे भोंवतात असो म्हणून तरणाटो आसता काय कितें? तरणाट्यान आपल्या हक्का खातीर जिद्द करची पडटली. तुमी तुमच्या कॅपेबिलिटीचेर, तुमच्या मेरिटाचेर तुम्ही विश्वास दवरचो पडटलो. तुमकां दिसता की आपले मेरिट, आपली कॅपेबिलिटी कांयच कामाची ना, आपल्याक जर आमदारान ना जाल्यार मंत्र्यान फेवर करूंक ना जाल्यार आपले कशेंच काम जावपाचें ना, अशा तरेची मेंटेलिटी आयज आमच्या तरणाट्यांची आनी आमच्या युथांची, स्टुडंटाची तयार जाल्ली आसा. म्हाका दिसता ह्या मेंटेलिटींतल्यान, ह्या मानसिकतेंतल्यान आमच्या तरणाट्यांक भायर सरचें पडटलें. आमच्या तरणाट्यांक आपली ताकद दाखोवची पडटली आनी जेन्ना खंयच्याय राज्याचो, देशाचो तरणाटो मुखार येता, तरणाटो उठ्ठा, तेन्ना त्या तरणाट्याच्या ताकदीच्या मुखार खंयचीच गजाल रावपाक शकना, खंयचोच अन्याय कंटिन्यू जावपाक शकना. ह्या वेळार तांकां न्याय मेळटाच आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो अपप्रवृत्ती आसात त्यो सगळ्यो अपप्रवृत्त्यो ह्यो जाग्यार बसपाक मातूय वेळ लागना. गोंयचो तरणाटो, गोंयचो स्टुडंट ह्या बाबतीत निश्चितूच विचार करतलो अशी अपेक्षा आमी दवरया. आमी विनंती करता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन, तांच्याच शिक्षण खात्यान आयज जो कारभार चल्ला त्या कडेन तांणी सिरियसली पळोवपाची गरज आसा. आयज ह्या शिक्षण खात्या कडल्यान ह्या नोकरेच्या निमतान जी ह्या तरणाट्यांची थट्टा सुरू आसा ती बंद जावची पडटली. ह्या म्हयन्याच्या निमण्याक ही त्यांचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपतात. तांचे कॉन्ट्रॅक्ट सरकारान बेगीतल्या बेगीन रिन्यू करचे आनी बेगीतल्या बेगीन ह्या सगळ्या भुरग्यांक तांचो पगार जो फाटलीं कितलींशींच वर्सां अपॉइंटमेंट जाल्या उपरांत जो पेंडींग आसा तो पगार सरकारान तांकां दिवचो. त्या पगारा खातीर जर सरकारा कडेन पयशे ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी ह्या पयलीं स्टेटमेंट केल्लो आसा की सरकाराक कर्ज घेवपाचें खूब लिमीट आसा पूण सरकार तें कर्ज घेना. जर गरज पडली जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी कर्ज काडून ह्या तांकां भुरग्यांक तांचो हक्काचो पगार दिवचो आनी तांकां तातूंतल्यान दिलासो दिवचो. अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी तुमच्या मुखार येत रावतले. आमचे गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. आमचे व्हिडिओ जर तुमकां आवडले जाल्यार ते नक्कीच लायक करात, शेअर करात. आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करात. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.